Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Panaji जो कि गोवा की कैपिटल भी है और देश के अंदर टूरिज़्म का एक बहुत मेजर स्पॉट है, बट पणजी को देख के लगता नहीं है कि वाकई में गोवा की कैपिटल पणजी है। तो इसको एक बिल्कुल मॉडर्न बनाने की आवश्यकता है। आनी एका राजधानीक एक दर्जो आसता, पूण आमी पळयलां की भारतीय जनता पार्टाच्या सरकार पार्टीच्या सरकारान राजधानी जो पणजे शहराचो जो दर्जो आनी जो मान आसूंक जाय आशिल्लो तो सामको वगडायला। आनी 175 वर्सां जेन्ना ही सिटी स्थापन जाल्ली तेन्ना ही सामकी प्लॅन्ड सिटी आशिल्ली। आज आमी पळयता की ह्या प्लॅन्ड सिटीन सगळ्यांत चड अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट चल्लां। वोटर लिस्ट काडलें जर पणजेचें, तातूंचे 25 ते 30% वोटर आज पणजेन वोटींग करता पूण पणजेन रावना। आनी आज जे आमी पणजेन जे रावता ते खुबशे हजारांनी पणजेकारांक तुमी पळयल्यार they are living in slum like areas. Economic activity आनी दुसरें म्हळ्यार जो आमचो राजधानीचो दर्जो as per ease of living index आमी टॉप 10न हाडटले आनी तिसरो वॉर्ड सभा हाडटले, जे जे परत परत नवे नवे इश्यूज येतले ताका कशें हँडल करपाचें। So through this manifesto we are attempting to give a long term vision to Panaji. आपान घोशणा केल्या त्यो फुकटच्यो न्ही, त्यो खंय घटनेन नागरिकांक दिल्ले रायट टू लिव्हच्या अधिकारा प्रमाण। साखळे आपाचो तेंको काँग्रेसीच्या सगल्यांनीक। फ्रीबीज आमी कांय दिना। जे घटनेन बरयल्ले आसात तांकां जिवदान दिवपाक जाय, तेंचे लायफ टू लिव्ह तांकां रायट आसा, तें जर दिवपाक जाय म्हणून ह्यो ज्यो वस्तू आसा, ह्यो ज्यो बेजीक निड्स आसात त्यो आमी प्रोवायड करतात। स्किमी इम्प्लिमेंट जावंक जाय, तुमकां क्लीन गव्हर्मेंट जावपाक जाय जाल्यार आम आदमी पार्टीचे जे उमेदवार आसा तांकां निवडून दिवपाक जाय आनी साखळे धर्मेश सगलानी आसा ताका वोटींग करून प्रमोद सावंताक उडोवपाक जाय, कारण थंय धर्मेश सगलानीच थंय प्रमोद सावंताक डिफीट करूंक शकता। बाणावलेचो आमदार चर्चिल आनी ताची धूव वालंका दिल्ली मोडिल्ल्या कपेलाच्या नांवान खंय अजून राजकारण करीत भोंवता। जेन्ना ही इगोर्ज रिस्ट्रक्चर करून घायली तेन्ना अरविंद केजरीवालान ही इगोर्जी पब्लिसिटी केली ना। फोटो मान आमी इगोर्ज बांदताय म्हूण बांदताय तेन्ना सोन आनी कंप्लीट जाता तेन्ना पब्लिसिटी करूंकूच ना। पूण आज जेन्ना हे मनीस देवस्पणाक हाडून, देवाक मद हाडून, पाद्रींक मद हाडून नांव पेडे कोताय आमगे धर्माचें, तेन्ना बिस्मू मुखार परत एक पाट चल्लो आनी बिस्मान आज पॉलिटिकली उलयला। They are talking and trying to spread this hate message to the people. False propaganda करूंक सोदता, कित्याक गेल्ली 5 वर्सां ही दोगांय खंयच नाशिल्लीं। काँग्रेसाचो कॅन्डिडेट म्हणटा तो ताका लास्ट मिनीट दिवपाची म्हणून कॅन्डिडेचर दिला। Bureau report, prudent.